आमी कोविड सारकिल्या महामारींतल्यान आमी वता आनी ह्या कोविड सारकिल्या महामारींतल्यान वता आसतना आमकां सगळ्यांक खबर आसा की हांव सगळ्यात पयलीं म्हणजे ज्यांची कोविडांत डेथ जाली तांच्या आत्म्याक शांती लाभूं, कारण आमी पळयता की आमी वन ऑफ द बऱ्यांतली बरी मॅनेजमेंट दिवपा खातीर सुरवाती पासून म्हणजे फर्स्ट फेज आसतली, सेकंड फेज आसतली, सरकाराचो प्रयत्न हो हर तरेत आशिल्लो आनी हाज्या बरोबर आमकां प्रायवेट हॉस्पिटल्सूय बी हाज्या बरोबर आयली. आज खंय तरी कोविड हे कमी जायत आसा आनी हे कमी कोविडाच्यो केसीस आमकां पॉझिटिव्हिटी रेट होय कमी जाता, कोविडाच्यो डेथूय कमी जाता. हातूंतल्यानूय आमी सावरतले, हातूंतल्यानूय आमी परत एकदां म्हणजे कोरोना मुक्त गोवा म्हणूनय फुडें येतले. पण हे सगळें करता आसतना म्हणजे ज्यांची जिवीत हानी जाली ती आमी भरून दिवंक शकना, बट तरी सुद्दां आमी ह्या सरकार आयच्या घडीक म्हणजे ज्यांच्या फॅमिलींतलो अर्निंग मेंबर्स गेल्लो आसा आनी जे इकॉनॉमिकली विकर सेक्शन्स आसा त्यांच्या खातीर सरकार 2 लाख रुपयाची मदत ही थोड्याच दिसां भितर तेजें नोटिफिकेशनूय येतलें. म्हणजे फॅमिलींतलो अर्निंग मेंबर्स आनी त्याच बरोबर की इकॉनॉमिकली विकर सेक्शन ह्या फॅमिली खातीर आमी 2 लाख रुपयाची मदत हे सरकारान तांकां दिवपाचें थारायिल्लें आसा.